करिया जिसु सोमिया नमा करिया सोमिया नमान करिया पवित्र पवित्र नवाड़िया देवा खसन वाखनिया Hallelujah.
बसया दोळ्या दंपन हात उक्ते दवरून आणि आमच्या अंतस्करणाची लिजट ती आम्ही करूया. आमच्या जीवितची एक लहानशी परीक्षा आम्ही करूया. आमच्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत कसलें कपाटपण आसा आनी की उरलां म्हणलें आमकां आमी विचारया. खंयच्याय रुपार, चिंतना रुपार, ह्या शब्दा रुपार, ह्या कर्णे रुपार, ह्या बोगणा रुपार, तुज्या ह्या म्हज्या आमच्या मतींत तसलें चिंतना. हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता. ह्या ताजे वरी हांव उंच, ताजे वरी हांव चड मोलादीक, ताजे वरी चड हांव उपकारा पडचो असलें चिंतना आमचें तें आसात वयत. हांवें करचें सगळें समा म्हणलें चिंता. हांवें सांगचें सगळें समा. हांवें चिंतिल्लें सगळें, केल्लें सगळें समा म्हणलें चिंता. आमचें तें आसा की म्हणलें सारें. जायते पावटी हेरांचेर आमी आमचो अधिकार, आमची पदवी चलयल्या तर हेरांक जर तर आमी उठबोट उठबस केला तर आमच्या हाता खाल ती आसात म्हणून ह्या म्हाका इन्चार्ज केला. देखून ह्या सभार पोटी जावंक पुरो आमच्या फायद्या खातीर हेरांक आमी उपयोग केला तर आमचो लाभ पळोवन हेरांचो हुस्को दवरच्या बदलाक आमकां आमची स्कंत, आमचो हुस्को, आमची सुचिंता असलें चिंताप दवरून आमी जियेल्या तर जे सारकें मौन आमचें थंय ना, जे सारकें काळीज आमचें थंय ना. जेजू कशें सगळ्यांक बोरें करनच गेलो तशें बोरें करचें ती उर्बा उमेद आशा वडणी आमचें थंय ना. साबार पटी स्वार्थी चिंता पासूंक पुरो. हांव बरो जाल्यार पुरो, म्हाका बरें जाल्यार पुरो, म्हाका कितें गरज आसा तें म्हाका मेळ्ळ्यार पुरो. हेरांची म्हाका कांयच चिंता ना. तसलें जिवीत हांव तूं आमी जियेल्या तर आज तें देवाक मानवा ना. कित्याक जेजून दिल्ले उपादेस आसा. जसो हांवें तुमचो मोग केल्लो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा. सरस्परा बापान सगळ्या परजेक दिल्लो एक उपादेस आसा. जसो तूं तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. हेरांचे कश्ट, हेरांची कंत, हेरांची बेजराय आमी पळयतना हे आमकां कळटना. तांच्या समय आमी तांच्या सुखांत आनी दुखांत, कश्टांत आनी तांच्या पिडेंत, तांचे सवें सहभागी जाता गी म्हणलें तें सावाल आमकां विचारया. दाबाजा वेळार, संभ्रमा वेळार, आचरणा वेळार आमी तांच्या सुखांत आमी भाग घेता. जेवणांत गी, ह्या माटवांत गी, ह्या हॉलांत गी, आमच्या इश्टां सवें, कुटुंबदारां सवें, सयऱ्यांदाऱ्यां सवें तांच्या सुखांत, संतोशांत, उल्लासांत आमी भाग घेता. पूण जायते पावटी तांच्या कश्टांत, दुखांत, तांच्या खंतींत बेजारांत, सलवणींत, एकसुरपणांत आमी तांकां सांगात दिवंक विसरता. देखून सो आमी स्वार्थी जाता. मात्र न्ही, कपाट पळोवन आमचें थंय उप जाता.
तसलें कपाटपण आमचें तें आसल्या वेळार आमी हेरांक वायट जाल्ल्या वेळार संतोश पावता. हेरांक कश्टान पडिल्ल्या वेळार आमी संतोश पावता. तेदना आमचें तें कपाटपण आनी कितें सडटा. जायत्याच्या गरजान पावच्या बदलाक जायत्यांक आमी आमच्या गरजां खातीर वापरला जावंक पुरो. जेजू सारको मोग तुजे तें म्हजे तें आमचें तें आसूंक जाय. जेजूचें मोन तुजें म्हजें आमचें मोन जावंक जाय. सैमान तो देव तरी ताका आसताना खालतो केलो म्हणटा देवाचे उतार. एका गुलामाचें रूप ताणें घेतलें म्हणटा देवाचें उतार. निमान श्वास पर्यंत कुसाच्या मरणा पर्यंत ताका आसताना खालतो केलो म्हणटा देवाचें उतार. सर्वांची सर पातकां आपणाचेर घेवन सर्वां खातीर सर्वांचे कश्ट तांच्या पातकांक मेळ्ळा जाल्यार ती शिक्षा आपणें स्विकार केली म्हणटा देवाचें उतार. देखून तुज्या खातीर म्हज्या खातीर आमचे खातीर जेजून केल्लो त्याग ताणें दाखयलो तो मोग एक पावटी आमी नियाळया. आनी त्यात ना आमकांय जेजू बरी जावंक ताची हें जिवीत आमचें करून घेवंक आनी ताका कितें मानवता तेंस करूंक तो आमकां प्रेरण जातालो. तो आमकां वाट जातालो. एक देख जातालो. तेंच मतीन दवरया. आयकून नियाळ करया आनी घेवया. जेजू तुजो मोगतो बरो. सोरना ताच्या काळजा वाईट नाम
सारको मेन सुना जेजू तुझो मुक्त बरो जेजू तुझो मुक्त करो जेजू तुझो मुक्त भोलो निजाई की वर्ण पाओ जेजू तुझो मुक्त बरो देवान तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक रचताना ताज्या सारक्या सावन सुरपायसो जावन रचला. आनी देवाचें सारकें आनी स्वरूप कितें जावन आसा तो जावन आसा संपूर्ण मोग. आनी तेंचे सारकें तुजें तें म्हजें तें आमचें थंय दवरलां वयतर पवित्रात्म्या रुपार. आज मोगाच्या जाग्यार राग खंय तावन आयलो, द्वेश म्हणलो खंय तावन आयलो. देव खालतो म्हणटा देवाचे अवतार, तर देवाचें तें स्वरूप सारकें तुका म्हाका आमकां दिलां वयतर त्या जाग्यार गर्व या अहंकार खंय तावन आयलो. देवदायाळ काकुळतीचो सागर तो, तर त्या स्वभावाच्या जाग्यार सारक्याच्या सुरप्याच्या जाग्यार तुजें तें म्हजें तें आमचें थंय पारीकपणाची ती बोगना जावं दी, ना बॉक्सानसो तो स्पिरीज जावं दी. हें शिकयता बोध म्हणून सोडिना तुका म्हणून तसलो मनोभव जावं दी खंय तावन आयिल्लो. देव जावन आसा कुरपा, त्या सारक्या सावन सुरपा आसा तुका आनी म्हाका आमकां रोसून ती कुरपा तुका आनी म्हाका आमकां दिल्या तर ही नालिसा ही अवमर्याद हे काळोखाक संबंद जाल्ले जिवीत खंय तावन आयलें. देवान दिला तुका आनी म्हाका आमकां त्या पवित्रात्म्याचो आदार, तस आपल्या पवित्रात्म्याक देणें जावन तुका म्हाका आमकां दिवन ताचो वर्तो मोग आमच्या काळजांत तरेंक घाला. तर आज त्या पवित्रात्म्याक आमी कशें होगडायला, कित्याक होगडायला? तो पवित्रात्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसलो वयतर आसा वयतर आमकां सताच्या नितीच्या जिविताच्या कुरपेच्या उजवाडाच्या सर बऱ्यापणाच्या वाटेन सोलोंक तो आमकां आदार दितो. पूण आज खोट्यापणाच्या वाटेर तुका आनी म्हाका आमकां सलयता कोण? एका पाटी जिवीत सोलोंक प्रेरण दिता कोण? हेरांक अन्याय करूंक, हेरांचे लुटूंक, नागोंक, सोरूंक, तांकां वायट करूंक तुका आनी म्हाका आमकां प्रेरण दिता कोण? आ संवसारांत खोटेपण वाडलां, चडलां, इतलें भरलां की तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्यां मुखार आसा. हर एका जाग्यार, हर एका वेळा, हर एका व्यक्तीच्या त्या चालचमकणेंत आमकां दिसता कापाटपण. हेरांचें बरेंपण आशेवची तोडींस, हेरां खातीर त्याग करूंक,
हेरों सो मोग करूं को हेरंग तंचे गर्जन पाऊं को पैसाटची वावुरची आ तो सलो सक्रिपिस कंची उंची तोड़िंस पुंता सल्यां की आ समझेंत स्थान ना मान ना या बोरे आधारों अवकाश ना सोड़ी नांत किता के बोरे करतले वाइट आधार तलें एक अड़कड़ देखो बिजनेस जाऊँ दी व्यापार जाऊँ दी फोट मारी नसताना अन्याय करी नसताना लुटी नसताना नागय नसताना फोटे नसताना व्यापार करूँ जाए ना जायत्यांक हेर सोड़ी ना प्रामाणिकपणान देवाक मानवता त्या रीतीन व्यापार करूँ गेल्यार हेर तुका बेश्टयतात या कष्टयतात या तुका लुकसान जाऊँक ते वाटुकती करता देखना आज तुवें हमें देवाक मानवच रितीन देव कितें कुशी व्हरता तें करूंक आमी धैर्य जाय धैर्य देव सो तो पवित्रत्म तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें आसा तर प्रामाणीकपणान विश्वासीपणान देवाचेर भावार्थ भरोसो पाती न्ही दवरून जियोंक आमी धैर्य जाय आनी आमचें तें देवाचें सारकें आसा स्वरूप आसा जेचें मौन आमी आमचें मौन करून घेतलां जेचे मिसाव आमी स्विकार केला तेजे उतार आमी सत मानताव मात्र न्ही बोरें आदारचे खातीर आमी जियेताव म्हणून आनी बरें आदारून ह्या सुम्याच्या राजा खातीर आमी धैर्यान वावुरता म्हणून सांगूंक आमी खुशी वरीची त्या सताक साक्ष दिवंक जेजून पिलाताक तेंस म्हळें सताक साक्ष दिवंक म्हणून हांव ह्या संवसाराक आयिल्लो त्या खातीर हांव जल्म मारलो कोण म्हजो ताळो आयकता तो सत जाणा जाता म्हणालो जेज आनी मानो श्वास पर्यंत सत उलोवंक तो पाटी सरलो ना सत उखलून धरन जियोंक तो पाटी सरलो ना अन्याय जाताना अनीत कोणी आदारतना तो उलोवंक फाटी सरलो ना बापाची न्हीद कितें म्हूण दाण्यान दाखोवन दिली देखून आज तें सारकें तें स्वरूप आमी होगडायलां तर परत तुज्या मौनांत काळजांत कुडींत आत्म्यान देवाच्या उतरां मुखांत्र तुजें म्हजें आमचें मौन नितळ करून पवित्र करून आज तुजे सारकें मौन ताचे सारकें काळीज ताचे सारकें काळ तें पोवन बळेपण सादेपण भक्तीपण देवास पळोवन मनशा पळोवन आपणावन आमी जियेताव तर देवाचो आदार तुका म्हाका आमकां सदांच आसा कोणी कितें करूंक शकची ना देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलें कुडीचो जीव काडटल्यांक भियेनाकात पूण कुडीचो जीव सदां काळ तेम कोणाक नाश करतल्याक भियेया देखून देवाक मानवता तें करून आमी देवेनय देणे आपणायचय आनी तेदना तुजे हरयेक माथ्याचे केस लेगून ताणें मेजून दवरल्यात पांच गिरबोज्यो दोन पयशांक विकतात नेंगी त्या गिरबोजेंची तरी ताका पर्वा आसा तर तुजी म्हजी ताज्या भुरग्यांची ताका पर्वा आसची ना गी देव तुका राखता देव तुका सांबाळटा देखून तेंचं सारकें स्वरूप तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आमी परत पुनर्निर्माण करूंक नव्यान तें आपणावंक कशी वरया आनी गावया ताच्या सारख्या सो ताणे माका विणला ताच्या रूपासो कुडीत मोजा भरला श्वास जीवासो संसाराक हटला गुर्तो मोगासो
तुझा करता बिड़ा आत्म्या सो दिला आदा सरक्या सो ताने माका विंडला ताचा रूपा सो कूडित मोजा बरला श्वास जीवा सो संसाराक हडला गुर्तो मोगा सो श्वास जीवा सो
देवान ताने तुजे ते मुझे ते आमचे ते येवन बिडार करचे खातीर कोडमळ्ळी ही मंदीर ताने रचली. मात्र न्ही तो आमच्या हर एकल्याच्या कुडींत बिडार करता वयतर ताजो स्वभाव ताजें स्वरूप ताजें सारकें कुडीच्या विसव्या मुखांतर आमच्या तें आसा म्हणलें तें आमी दाखोवन दिवच्या खातीर देवान कुडीचें विसवें रचलें. दोळ्यांनी ताजी ती दैवीक सोबाय आमी पळोवन त्या दोळ्या मुखांतरच आमच्या भितरलें रूप हे स्वरूप आमी सारकें करून घेवंक न्ही. भायल्या कुडीची सोबाय भितरली आत्मीक सोबाय आमी जोडचे खातीर तशेंच न्ही संवसाराक आयकून पूण ताजें उतार आयकून ताजी कुशी पाळचे खातीर देखून खाणांनी ताणें आमकां आयकाशें केलें. मात तेंचो उतार आयकून जाणा जावन जें कितें आमच्या दोळ्यांनी पळयलां कानांनी आयकलां आतांनी आपोडलां तें आमी साक्ष दिवन परगट करता म्हणटा जसो शेस जुंव तेंस तुवें हांवें परगट करूंक तुवें हांवें तें उक्त्यान धैर्यान हेरांक सांगूंक तुका आनी म्हाका आमकां उलोवचें धैर्यान ताणें दिलें. मात न्ही तें कितें आमी पळयता आयकता उलयता या समजून घेता तें कार्या रुपार करण्या रुपार आमी तें रुजू करचे खातीर तुज्या म्हज्या आमच्या हातांक ताणें बोळ दिलें भलायकी दिली बऱ्यो करण्यो आदार. मात्र न्ही तें तुका जाल्लें तें बरेंपण हेरांक तुवें दिवचे खातीर दाखोवचे खातीर तें देवाचें सारकें स्वरूप तुवें घेवन हेरां सशीं वेच्या खातीर तुज्या पांयांक ताणें बोळ दिलें. मात्र न्ही तुज्या खळजांत ताजो मोग भरून तो मोग उतरां रुपार करण्या रुपार तुज्या दोळ्यांच्या दयाळ काकुळतीच्या दिश्टी रुपार आनी हेरांचे कश्ट सोसनिकायन आयकूंक आनी आयकून तांकां बुजोवन दिवंक तुका दिल्यात ह्या कुडींत कूड म्हळ्यार मंदिरांत हे भायले विश्वे. देखून आज त्या विश्व्या मुखांतर आमी बरें आदारच्या बदलाक देवाची महिमा देखच्या बदलाक जावं पर आसा दोळ्यांनी आमी संवसार पळोवन दोळ्यांच्या पुस्तलावणे वरवीं आमी पातकांत पडल्यां कानाच्या आयकोवणे वरवीं कोणा कोणाचें कितें कितें आयकून खोबऱ्यो घी ह्या हेरांची निंदा घे हेरांची केळकुळां घे ह्या केबडायो घे ह्या हेरां विशयांत दुर्सोनी घे आयकून आज आमी हेरां विशयांत वय तांकां जावं पुरो द्वेशान ह्या क्रोधान ह्या रागान ह्या हंकारान गर्वान आमी पयस केले. मात्र न्ही आमच्या हाताच्या करण्यांनी बरें आदारच्या बदलाक जैत्यांक अन्याय करून तुज्या म्हणजे आमच्या कपाटपणा वरवीं जावं परत तुज्या म्हणजे आमच्या स्वार्था वरवीं आमी बरीं जायचें म्हणलें चिंता मतीन दवरून हेरांक आमी तांच्या गरजांत पावच्या बदलाक जावं परत तांकांच आमच्या गरजांत आमी वापरले. मात्र न्ही जायते अवकाश आसले त्या बरें आसा म्हाऱ्या घरा बरी हेरांच्या गरजांत पावूंक तांकां एक भेट दिवंक तांकां एक बुजोवन दिवंक ह्या तांच्या वय त्या परिस्थितींत तांकां सांगात दिवंक आमी फाटीं सरल्यांव तर आज ह्या रितीन चिंतनांनी सोबदांनी कर्ण्यांनी भोगणांनी आमच्या कुडीच्या विविध नानांतरतरच्या विसव्यांच्या त्या विविध पातकी सैमान म्हणल्या बरी ह्या पातकी कर्ण्यांनी म्हणल्या बरी आमी सुकल्यांव तर ह्या घडये परत जेजूशी येवंक जेजूक स्विकार करूंक आनी जें कितें ताका मानता तेंच जिवीत जिवंक ताजी खाकळूत आमी मागया. जसो तुमचो सर्गीचो बाप दयाळ तुमी जया दयाळ म्हणटा देवाचे उतार देखून ती दयाळाय ती काकळूत आमी जोडचे खातीर पयलीं आमकांच आमी कालती करया आनी देवाचें आमी बक्षणें मागया नियाळ करया आनी घव्या. क्षमा करो प्रभू क्षमा करो पाप मेरा क्षमा करो.
करो प्रभु क्षमा करो क्षमा करो प्रभु क्षमा करो पाप मेरा क्षमा करो पाप मेरा क्षमा करो क्षमा करो प्रभु क्षमा करो क्षमा करो प्रभु क्षमा करो दया का दान मुझे दे दो दया का दान मुझे दे दो दिल में मेरा प्रेम भरो दिल में मेरा प्रेम भरो क्षमा करो प्रभु क्षमा करो क्षमा करो प्रभु क्षमा करुणा तेरी मुझे दे दो करुणा तेरी मुझे दे दो मन में मेरा ज्ञान भरो मन में मेरा ज्ञान भरो क्षमा करो प्रभु क्षमा करो क्षमा करो प्रभु क्षमा करो क्षमा करो पाप मेरा क्षमा करो क्षमा करो प्रभु क्षमा करो क्षमा करो प्रभु क्षमा करो सत्य का मार्ग तुम बनो सत्य का मार्ग तुम बनो जीवन मेरा धन्य करो जीवन मेरा धन्य करो क्षमा करो प्रभु क्षमा करो क्षमा करो प्रभु क्षमा करो क्षमा करो पाप मेरा क्षमा करो क्षमा करो प्रभु क्षमा करो क्षमा करो प्रभु क्षमा करो तुम मुझे बल दे दो सदा तुम मुझे बल दे दो मेरी काया में कृपा भरो मेरी काया में कृपा भरो क्षमा करो प्रभु क्षमा करो प्रभु क्षमा
तुझे मजे आमच्या रेकल्याचे पाताक वळकन आमच्या जिवीत परत तका समर्पण करूंक तुकाने म्हाका एक अवकाश आसा. वो संसार म्हाका नाका, संसाराची कितेंच कांयच म्हाका नाका. ही दोळ्यांची पुस्त लावणी, ह्या दुडवाची आशा, ग्रेस्काची आशा, पदवेची आशा, ह्या नांवजोडची आशा, हेरांनी म्हाका सलाम करीसय, म्हाका सन्मान करीसय म्हणली ती आशा. हेरांक मान म्हणसलची ती खुशी ही तुका म्हाका आमकां नाका. तुज्यान म्हजे आमचे जिवन एक जिवें बलिदान जायजे म्हणटा सांग पावल रोमा घरांक बरोवन. ताका मानता तसल्यान जिवन जायजे तुज्यान म्हजे आमचे, कित्याक तुज्या म्हजे आमच्या चिंतनांचे उतरांचे बोगण्यांचे आनी करण्याचे लेख आमी देवाक दिवंक आसा न्ही मनशाक. देखून आज जितलें आमी बरें आदारूंक खुशी व्हरता, आमचें जिवीत समर्पीत करून समर्पणाची जिणी संपूर्ण तरान कशें सामवेल एक जिनभर सरस्पराक समर्पीत केलो, जिनभर ताणें सरस्पराची सेवा करचे खातीर. देखून आज आमकांच आमी संपूर्ण तरान बापाक समर्पण करया, जेजूक समर्पण करया, पवित्रात्म्याक समर्पण करया. तुजे म्हणजे आमचे काळीस ताका आमी समर्पण करया, तुजे म्हणजे आमचे जिवीत ताका समर्पण करया, आमचे सर्वस्व चिंतना उतरां भोगणां आनी जें कितें देवान तुज्या स्वाधीन केलां तें सगळें ताज्या मना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर. देवान दिली स देणी, देवान दिल्लो तो वेळ, ताणें दिल्ली ती गिन्यान समजुनी जाणवाय, ताणें तुका म्हाका आमकां दिल्ली ती उर्बा उमेद, ताणें तुका दिल्ली ताजी कृपा. मात्र न्ही ते अवकाश संदर्भ तुज्या भोंवतणी ताची सेवा करूंक आनी ताज्या भुरग्यांची सेवा करूंक तुका आनी म्हाका आमकां लाभलेले संदर्भ ह्या सर्वांत देवाक मानवच्या रितीन ताची सेवा करची म्हळ्यार ताज्या भुरग्यांची सेवा करची काल तेपणी तसो सेवा करूंक येदोळ पर्यंत आमच्या पातकांवर आमी नाच सांगूंक ना, नाच सांगूंक ताणें सोडूंक ना, ताजी दया माय काकलो ताणें दाखोवन आज आमकां परत ताची जावंक ताका समर्पीत जावंक ताणें आमकां राखून वेला, सांबाळून वेला. काळजान जावन ताका अर्घां दिवया आनी ह्या फुडें आनीक बरें आदारूंक आमचे काळीस, आमचें जिवीत, आमचें सर्वस्व ताका आमी समर्पण करया आनी गावया. काळजान जावन हांव तुका अर्घां दिता, काळीज म्हजें तुका आज हांव भेटयता. आज भेटता आज भेटता
आज बापाक पुताक पवित्रात्म्याक भेटयताय वय तर अब्रामा भशेन तुजो म्हजो आमचो भावार्थ तेर जायचे
तुजे म्हजे आमचे पातयेने देवाचेर आमी दवरून जियेसय. खऱ्यांनी दिसा देवाक हांव आसा म्हणल्यार आमी सत्मान दिसय. तुज्या म्हज्या आमच्या भावार्था वरवीं, भरोश्या वरवीं, पातयेने वरवीं, विश्वासपणा वरवीं आमी नितिवंत म्हणून आमी रुजू करीसय. आनी त्या दळा देव तुका तुजें देवेने देणे जावन तो पवित्रत्व तुका दिता आसतना वय तूं आनी हांव त्या पांच गिरभुजां परस कितल्या किसड मोला देख. तुज्या म्हज्या आमच्या माथ्या सोहरये केस तो मेजून जाणा म्हणल्यार सर्त तुजी म्हजी आमची हर एकल्याची तो जतन घेता. देखून आसतना तुजो म्हजो आमचो हर एकल्याचो विश्वास देवाचेर, संपूर्ण विश्वास, परिपूर्ण विश्वास देवाचेर म्हणजे बापाचेर, पुताचेर आनी पवित्रात्म्याचेर दवरन आमी जियेता. तर ताजो सांगात तुका आसा तर तुवें कितें मागची गरज ना, थंय तावन तें वाळून येता. कित्याक बापाच्या पुताच्या पवित्रात्म्याच्या एकवटान तूं आसाय वय तर खंयचेंच कितेंच तुवें मागची गरज ना. कितें ताणें बसयलां ताज्या पुता जेजू मारिफात, कितें ताणें बसयलां त्या पवित्रात्म्या मारिफात, तें तुजें आनी म्हजें आमचें जातलें. देखून त्या सर पदवेदारा देवा मुखार आमी सगळीं दिंबी घालया आनी आमचो विश्वास परत बापाचेर, पुताचेर आनी पवित्रात्म्याचेर घट करया आनी गावया. विश्वास दवर देवाचेर, विश्वास दवर जेजूचेर, विश्वास दवर आत्म्याचेर, विश्वास तूं सांडी नाका. विश्वास दवर देवाचेर, विश्वास दवर जेजूचेर, विश्वास दवर देवाचेर, विश्वास दवर जेजूचेर, विश्वास दवर आत्म्याचेर, विश्वास तो सडी विश्वास दवर आत्म्याचे, विश्वास तो सांडी नाका. पुताच्या आत्म्याच्या एकवटा संतोषान जिये, बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटा संतोषान जिये. विश्वास दवर देवाचे, विश्वास दवर जेजूचे, विश्वास दवर देवाचे, विश्वास दवर जेजूचे, विश्वास दवर आत्म्याचे, विश्वास तो सडी नाका. विश्वास दवर आत्म्याचे, विश्वास तो सडी नाका. कळवळचे नय, कंठाचे नय, भियेवचे नय, केदनाय तुवें. कळवळचे नय, कंठाचे नय, भियेवचे नय, केदनाय तुवें. जेजूच्या सांगाता, जेजूच्या उजवाडा जेजूच्या सांगाता, जेजूच्या उजवाडा भैरांजी.
दवरो देवाचे विश्वास दवरो जेजूचे विश्वास दवरो देवाचे विश्वास दवरो जेजूचे विश्वास दवरो अज्ञाचे विश्वास तो सडी विश्वास दवर अज्ञाचे विश्वास तो सांडी नाका कष्टा नष्टा शेडे वाईटा विघ्ना खोजे नका कष्टा नष्टा पीडे शिडे वाईटा विघ्ना खोजे नका अज्ञाचा सांगाता अज्ञाचा प्रेरणा असो जिये अज्ञाचा सांगाता प्रेरणा सोजी विश्वास दवरो देवाचे विश्वास दवरो जेजूचे विश्वास दवरो देवाचे विश्वास दवरो जेजूचे विश्वास दवरो विश्वास तो वरु अज्ञाचे विश्वास तो सांडी नाका विश्वास तो वरु अज्ञाचे विश्वास तो सांडी नाका सर्वे स्पो तुमचे सव्वे आसो सर्पद वेदा देव बाप पुत आणि पवित्रात्मांचे सर्वांचरंगा इलेल्यांचेरी कुशी वाटतल्यांचेरी येऊन गेल्यांचेरी आणि सर पिढे संचेरी देव आपला आशीर्वाद घालो वसोने आत ख्रिस्तच्या शांती समाधाने तुमका धरता देवाचे वडोकार स्तुति जेजू स्तुति जेजू स्तुति तुका सौम्य जेजू महिमा जेजू महिमा तुका सौम्य जेजू स्तुति जेजू स्तुति जेजू स्तुति तुका सौम्य जेजू महिमा जेजू